नमस्कार समेस्त माझ्या गोंयकार भाव भयणीक कळोवपा खातीर आयचो हो मुद्दामून व्हिडियो. हांव पळयतां फाटले एक 7-8 दीस एक काही सोशल मिडियाचेर काही व्हिडियो व्हायरल जातात. काही प्रिंट मिडियाज जे गोंया भायले आसा तांच्यांनी अशा पद्दतीचो एक हांव मुख्यमंत्री म्हणून म्हजी बदनामी करपाचो जो प्रयत्न केला. म्हाका खबर आसा हें राजकीय हेतूंतल्यान आसा आनी हाज्या फाटल्यानूय बी म्हणजे राजकीय हेतू प्रेरीत आसा हें दिसून येता. हो व्हिडियो पळयल्या उपरांत ताज्या फाटलें इंटेन्शन कितें आसा हें बी कळटा आनी त्या व्हिडियोत आशिल्लें पुराय चित्रकरण पळयल्या उपरांत म्हाका दिसता नक्कीच ह्या व्हिडियोचें इंटेन्शन कितें हें सगळ्यांच्या लक्षांत आयलां आसतलें. खरें म्हणजे हो व्हिडियो काडपा फाटलें कारण इतकेंच, अशा पद्दतीचे फेक व्हिडियो काडून एक गोंयांत जे बरें सरकार चलता डबल इंजिनचें आनी हांव मुख्यमंत्री म्हणून जें बरें काम करता तें डिस्टर्ब करपाचो हो प्रयत्न आसा आनी तो कोण करता हें बी बऱ्याचशा गोंयकारांक खबर आसा. हांवें एकाच खातीर सांगलें की विधानसभेंत काडलेले काही विशय विधानसभेंतूय बी हांवें एक्सप्लेन केल्या, ते मुद्दामून चित्रीकरण करून परत एकदां लोकांच्या मुखार ते हाडपाचो प्रयत्न करता. पयलो विशय जो सांगतात मुद्दामून तो लँड ग्रॅबींग. म्हाका दिसता गेली 20 वर्सां ज्या पद्दतीचें लँड ग्रॅबींग चलतालें, हांव पयलो मुख्यमंत्री आसतलो की जेणी suo motu SIT land form केली, वन मॅन कमिशन फॉर्म केलें आनी ताजो रिपोर्टूय घेतलो. 58 जाणांक आतां पर्यंत एरेस्ट केले, 6 जाण गव्हर्मेंट सर्वंटांक सस्पेंड केले, हें आयज पर्यंत कोणीच करूंक नाशिल्लें. आनी आतां पर्यंत 99 प्रॉपर्टीज सीज केल्या, गव्हर्मेंटाच्यो प्रॉपर्टीज आनी प्रायवेट प्रॉपर्टीज, जे लोक फॉरेन कंट्रीनी आसात, जे लोक बाकीच्या प्रदेशान आसात तांच्यो प्रॉपर्टी हे काही गव्हर्मेंट ऑफिसरांक धरून, काही जाणांचो राजकीय वर्दस्त धरून गेली 20 वर्सां चल्लेलो स्कॅम बंद उडोवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार ते पयले फावटी सो मोटो कोणाचीच कंप्लेन येनासतना हांवें केलें. तें थोड्या जाणांच्या पोटान दुखलां म्हणून ह्या पद्दतीचो व्हिडियो अशें म्हाका दिसता. हांव त्या डिटेलांत वचना, बट फुडली केस जे उलयतात ती जुवारी लँड स्कॅम. म्हाका दिसता हांव जेद्या वेळार जन्माकूय येवंक नाशिल्लो तेद्या वेळार सरकारान ही लँड इंडस्ट्रियल यूज पर्पजा खातीर कोमुनिदादा कडल्यान जुवारी ह्या कंपनीक विकलेली. जर एकंदर पळयत जाल्यार ह्या लँडाशी म्हाजो कसलोच संबंद ना, बट तरी सुद्दां मदले एजंट दलाल हो लँड यूज चेंज करून ज्या पद्दतीत लोकांक विकपाचो जो हेंच्यांनी प्रयत्न चलयला आनी लोकांक ज्या पद्दतीत ते विकता, थोड्याच दिसाच्या भितर डिसिजन आयल्या उपरांत हें उघड जातलें हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी कोण ते हें लोकांक खबर आसा, कोण कोणा कडेन कमिशन मागतालो, कोणाचें कमिशन बंद जालें आनी कोणाक कितलें कमिशन मेळटा ही जनता जाणा आनी थोड्या दिसां भितर तें आनिकूय बी उगडे जातलें हाजें म्हाका सारकें खबर आसा. तिसरी गजाल, जॉब स्कॅम म्हणून ह्या व्हिडियोंतल्यान म्हाका सांगपी हांव गोंयांतलो पयलो मुख्यमंत्री ज्याणे स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हाडलें आनी सगळ्या डिपार्टमेंटाचे पोस्ट ट्रान्सपरंट पद्दतीत एग्जामी घेवन दुसरे दिसा रिजल्ट डिक्लेअर करपी हें म्हजें स्टाफ सिलेक्शन आसा. आयज पर्यंत कोणीच हें करूंक नाशिल्लें. वेगवेगळ्या खात्याच्यो एग्जामी वेगवेगळीं खातीं स्वता घेतालीं आनी कशा पद्दतीचो सगळो भितर मोठो प्रकार आसलो होय लोकांक खबर आसा, त्या तितूय उलोवपाचें ना. बट स्टाफ सिलेक्शन करपी हांव पयलो चीफ मिनिस्टर आसा. गोंयच्या तरणाट्यांक योग्य न्याय मेळपा खातीर आनी टॅलंट हो गोंय सरकारान येवपाक जाय म्हणून तर म्हणजे पब्लीक सर्वीस कमिशनाच्या उपरांत स्टाफ सिलेक्शन जर कोणी हाडलें आसत जाल्यार तें हांवें हाडलें. ह्या डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाचो कसलेच पयशे खंयच्याच म्हाज्या इन्स्टिट्युशना खातीर घेवंक ना, बट तरी सुद्दां म्हणजे ताजो एक बाऊ करप हें म्हाका दिसता ह्या व्हिडियोंतल्यान दाखोवन दिल्लें आसा. बाकीचे एकंदर खंय तरी लाडू आनी कितें अशा पद्दतीचे हे वेगवेगळे विशय, नाका जाल्ले विशय जेका वेळच्या वेळी उत्तरांय दिल्या तेय विशय ह्या व्हिडियोंतल्यान काडल्या. राज्याची फायनान्शियल कंडिशन जर पळयत जाल्यार म्हज्या पुराय कार्यकाळांत 5 वर्सांच्या कार्यकाळांत आयच्या घडीक म्हणजे आमी जशें म्हणटाले की फायनान्शियली स्ट्रॉंग स्टेट म्हणपाक कांयच हरकत ना, कारण आमकां 4200 कोटीचें कर्ज घेवंक मेळटा आसतना सुद्दां ती लिमीट आमी क्रॉस करिना. बऱ्याचश्यो गजाली फायनान्शियल मॅनेजमेंट खूब बऱ्या पद्दतीत हांवें केलें आनी ताकाच लागून निती आयोग किंवा बाकीच्यांनी एप्रिसिएशन करपाचें काम इन्क्लुडींग the financial commissions हांच्यांनी केल्लें आसा. म्हणून समेस्त गोंयकारांनी असल्या व्हिडियोक बळी पडचे ना हाजी म्हाका खात्री आसा. फक्त आयचें एक्सप्लेनेशन ह्या व्हिडियोक जो आयला आनी जे काही पेपरांनी प्रिंट छापल्या ताकाच लागून दिता, पण असल्या भूलथापांक गोंयकार केन्नाच बळी पडचे ना आनी हांचो राजकीय हेतू हो केन्नाच साध्य जावचो ना हें म्हाका खबर आसा. समेस्त गोंयची जनता ही भारतीय जनता पार्टीच्या डबल इंजीन सरकारा कडेन आसा, म्हाज्या कडेन आसा, हाजो म्हाका विश्वास आसा. देव बरें करूं.